Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. साधारण म्हाका घराकडेन सांगलें की अशें जें हांव तें फोन समजो आहा पळय रमेश रावान तेणी खंय ताका कॉल केल्लो आमचे कडेन आसा म्हणून आमी गाडी घेवन येले थंय थंय जाल्यार ते हेजेर पोस्टॉपाचे ते वयर आतां फाटल्यान अशें बांदलेले आसले आनी दोळ्यांकूय हे आसले दोळे बांदलेले आसले आनी एक हवालदार सायडीक बसलेलो आनी रडटाले फक्त